नमस्कार येवकार, तुम्ही पळयता न्यूज डेली आनी हांव दिनेश नायक. इश्टानो, आयज आमी अशा एका व्यक्ती बरोबर आसा ज्या व्यक्तीन एक तांचें जर नांव घेतलें जाल्यार पुराय गोंय आयज सारकें हालता म्हटल्यार कोता येता. अशी तेंच्या लेखणेन ताकद आसा. जायते लेखणेंतल्यान जेणे आपली लेखणी केली आनी जेची लेखणी पळोवन जायते लेखकूय तयार जालेत. भुरगे आयज तांचे पळोवन आमी लेखक जावचे अशें स्वप्न पळयतात आनी जायते भुरगे आयज प्रामाणीकपणान लेखन करतात. स्वता हांव ज्या मनशाच्या जी एकांकिका आशिल्ली शिवाचो बळी, ह्या एकांकिकेन हांव म्हाज्या एक्टिंगेची सुरवात केली. दिनूचो दिनेश नायक म्हणटा तो त्या एकांकिका जी आशिल्ली तितूनसून जायत्या लोकांनी पळयलो आनी थंयच्यान एक म्हाजी सुरवात जाल्ली. ती मागीर फाटली वळोन पळयली ना. मागीर हांवें डॉक्टर सम्राट बोरकार हांच्यो स्क्रिप्टी घेवन जवळ जवळ 7 वर्सां संस्था चलयली आनी मागीर पत्रकारितेन प्रवेश केलो. मोबायल मिडियांत कितें आसता हितूनसून कितें लोकां मुखार हाडपाक शकता हेजो प्रयत्न केलो. आयज आमच्या वांगडा आसात गोंयचे नामनेचे लेखक साहित्यीक बाब पुंडलीक नारायण नायक, म्हणजेच आमचो सगळ्यांचो दादा. दादा, तुमकां न्यूज डेलीच्या कार्यावळीन आनी म्हाजे कडल्यान स्वता तुमकां येवकार आसा. ओके, म्हाका एक सांग, आयज हांव डायरेक्ट तुमकां विचारता आसतना विचारता की आयज दिसता तुमकां की कितें वेगळें बरोवचें? बरोवप हो म्हजो धर्म. बरोवप हो म्हजो धर्म. हय, लेखक म्हणून हांव जल्माक आयला, बरोवपाकूच जाय. आतां बरयतना केन्ना शरीर साथ दिना जाल्यार त्रास जाता. एक खंत आसा कितें तरी बरोवपाची? बरयलें नाटकां धर जाल्यार 50-60 नाटकां बरयलें. हय, पूण आनिकूय बरयन दिसता. साहित्याचे दुसरे प्रकार आसा, कविता, कथा, कादंबरी, तातूंतय लक्ष घालीन दिसता. हांव म्हाका लेखक मानता, हांव म्हाका साहित्यीक मानता. साहित्याचे सगळे कला प्रकार जे आसा ते कमी अदीक प्रमाणांत म्हाका येवपाक जाय. हांव फक्त नाटककार न्हय, फक्त कादंबरीकार न्हय, फक्त कवी न्हय, हांव साहित्यीक. जिवनाचो अर्थ म्हाका होलमला, तो जायते जाणांक होलमलता, म्हाका होलमला आनी हांव म्हजे पद्दतीन जें हांवें पळयलां तें मांडपाचो प्रयत्न करता. आयज मेरेन दादा तुमी आमच्या मातयेंतलीं नाटकां बरयलीं, आमच्या मातयेंतली कॉमेडी तुमी बरयलीत. म्हणजेच नाटक म्हणजे कितें, आमचें नाटक म्हणजे कितें हें तुमी बरोवन सुरवात केली आनी आयज नाटक म्हणून पळयतात. आयज तुमचें नाटकां गोंयानूच न्ही तर गोंया भायर सुद्दां गाजतात. हितून कितें अशें जादू आशिल्लो तुमचो ज्या नाटकांनी तुमी तुमचें सगळें आयुश्य म्हणटा तशें तुमी ह्या नाटकांनी घातलें? नाटक हो प्रकार आभास निर्माण करता. म्हणजे रंगमंच आसा, स्टेज आसा, स्टेजी वयल्यान गाडी वता अशें तुमकां दिसता. मुखार वता गाडी, पडटा वलता येता, फाटीं सरता, फुडें सरता. प्रत्यक्ष अशें घडना. नाटकान आवाज निर्माण करता आनी ते दाखोवपाचो प्रयत्न करता. जिवनांत असले कितलेच प्रसंग आसा ते आमकां खरे दिसना, नाटकांतल्यान खरें दिसता. हें नाटकाचें सामर्थ्य. गोंयकारांक नाटक तर आवडटाच, प्रश्नूच ना. बरोबर. दो गोंयकार जर मेळ्ळे आनी उलोवपाक कांय विशय नासलो जाल्यार नाटकाचो विशय दिल्यार ताका भागना. अशें म्हणटात की दर वर्सा प्रत्येक गोंयकार रंगमंचाचेर चडटा, तोंडाक आलियात मेकअप करता
ते पार्ट्या करता. जावं तो क्रिस्तांव जावं हिंदू. क्रिस्तांव असले तियात्रांनी काम करतलो, हिंदू असल्या मराठी नाटकांनी काम करता. तुमची जी नाटकां आशिल्लीं दादा ती खंय तरी एक वेगळे तरेची आशिल्ली आनी एक सत्य परिस्थितीक धरून आशिल्ली. बरोबर. तुमी नाटकां बरयता आसतना खंयचे कॅरेक्टर बीन पळोवन तुमी नाटक बरयताले? लेखक जो असता टीप कागद ब्लोटिंग पेपर आसा ताच्या सारको. बाकीचे लोक भोंवता जिवन पळयता, पूण लेखक जेन्ना भोंवता त्या वेळार तो एक बारीक निरीक्षण करता आपल्या नदरेंतल्यान आनी तें आपल्या नाटकांत घेता. अशें म्हणटात एक चित्रकार आशिल्लो शिल्पी. ताणें एक सुंदर शिल्प घडयलें. एक बायलेची मूर्त, नाजूक डोळे, नाजूक ओंठ, सगळं लकबिकाचं केसांचो. आनी तें शिल्प ताणें लोकांक ताका पळोवपाक दवरलें. लोक हे कलेचे विद्यार्थी बी येतात शिल्प पळोवपाक आयले. सुंदर बायलेचें शिल्प. एकटो प्रोफेसर मुखार आयलो, तो क्रिटीक समाज. तो म्हणालो एक सांगलें, हें शिल्प तुवें मुर्तींत कशें घडयलें? तें शास्त्र कितें? तो म्हळ्यार शास्त्र बीन तशें कांय ना. ही मुर्ती फातरान आशिल्ली. तातूंत मुर्तीचें न्हय तें हांवें काडून उडयलें. मुर्तीच्या दोळ्यार कितें दाटिल्लें तें शिन्नेन काडून उडयलें. पोल्याक कितें लागिल्लें शिन्नेन काडून उडयलें. मुर्तीन जें जें न्हय नाका आशिल्लें तें सगळें काडून उडयलें. उरलेली मूर्त. म्हणजे मूर्त त्या फातरानूच आशिल्ली. हांवें ती म्हज्या कलेच्या हातूंत निवळ केली. तशें हांव जेन्ना नाटक बरयतां त्या नाटकांत कितलेशेच प्रसंग येता. म्हाका जाय तितलेच प्रसंग घेता हांव आनी नाटक करतां. हांव जात्रे श्री विचित्राची जात्रे सारकें नाटक बरयतां. बरोबर. जात्रेक हजारांनी लोक येता. तितले लोक हांव स्टेजीर हाडपाक शकना. पूण हातूंतले कांय वेंचीक लोक जे आसता ते वेंचीक लोक हांव स्टेजीर हाडटा आनी पळोवपी म्हणटा वा वा बरें. ज्युस्ता ज्युस्त कॅरेक्टर हाडले. अशी नाटकाची एक मांडणी आसा. दादा अशें तुमी केन्ना खंय पळोवपाक बी गेल्यात तुमचेंच नाटक? कारण आमी जायते अशे प्रोड्युसरूय पळयल्ले आसात. कारण हांवेनूय नाटकां प्रोड्यूस केल्या त्या खातीर हांवूय तुमकां म्हणपाक शकता की एका लेखकाची स्क्रिप्ट घेवप आनी तितून थोडें फार आपलें घालप आनी तितूनसून कॉमेडी निर्माण करप अशें केन्ना घडलां तुमचे बाबतींत? एक हांव तांच्या खातीर नाटकां बरयतां. तांकां हरशीं सांगता तुमकां कितें हातूंत उणें दिसता जाल्यार सांगात. हे इतले डायलॉग घातले म्हणजे म्हजे कडेन इतलेच आसा अशें समजूं नाका. म्हजे कडेन आनिकूय आसा. पूण कांय जाण अशें करता की उमेद गैरफायदो घेता आनी सिच्युएशन वाडयत व्हरता. लोक हांसपाक जाय म्हणून. मुळांत आसपाक जाय. कांय जाणांनी म्हजे कडेन कंप्लेन केली तुज्या नाटकांत तुजे डायलॉग हेच ना म्हणून. हांव एक दीस एक नाटक पळोवपाक गेलो. 5 मिनटां जालीं, 10 मिनटां जालीं, 15 मिनटां जालीं, 20 मिनटां जालीं, म्हजे डायलॉगूच ना. तुजे डायलॉगूच ना. तुमी पळयता नाटक? हांव पळयतां म्हजे डायलॉगूच ना. पूण नाटक ते करता करता तांकां एक उमेद येता. खरें म्हळ्यार तांणी स्वतंत्र नाटक बरोवपाक जाय. तें बरोवपाची इतली फुरसत आनी ताकत तांचे लागीं नासता. म्हणून ते आपणाले डायलॉग भितर घुस्रायता आनी रंगाचो बेरंग करता. बरोबर. म्हणजे कितें तरी खपपाक जाय म्हणून लोक हांसपाक जाय म्हणून करप. खरें म्हळ्यार हांव नाटकां जीं बरयतां हय. म्हजे आरोपूय जाता. सवंग नाटकां बरयता, सोंपी नाटकां बरयता म्हणून. हांव स्पर्धे खातीर नाटक बरयना. हां. हांव लोकां खातीर नाटक बरयतां. स्पर्धेक आनी काल्यांक जाता नाटकां हितून दादा कितें फरक आसा? स्पर्धेची नाटकां एक स्टँडर्ड आसता आनी काल्या जात्रांक जीं नाटकां जाता तांकां आमी उत्सवी नाटकां म्हणटा.
तातूंत तुका मर्यादीत कांय गजाली पळोवपाक मेळटा. पूण चड लोक उत्सवांतल्या नाटकाक आसता, स्पर्धांतल्या नाटकाक कमी लोक आसता. कारण कितें अदमास सांगपाक शकता? कारण म्हळ्यार स्पर्धेच्या नाटकाक कांय बऱ्यो गजाली तुका दाखोवपाक मेळटा आनी तें दाखयतात. उत्सवांतल्या नाटकाक तें शक्य नासता. म्हणून हांवें आनी श्रीधर बांबोळकरान उत्सवी रंगमंच अशें एक उतर घडयलें आनी अशीं कांय नाटकां दिलीं जीं काल्या जाता करपाक सोंपी जातलीं. देखीक कासुलो, शिरे शिरे अधांतरी, शबय शबय बहुजन समाज. शबय शबय बहुजन. दादा चैतन्याक मठ ना नाटक आशिल्लें पळय, हें चैतन्याक मठ ना जायत्या संस्थांनी केलें आनी जायते फावटी ते उत्कृश्ट म्हणून प्रायजूय मेळ्ळें. हें नाटक बरोवपाचें आनी सुरींग हितून कितें फरक आशिल्लो? सुरिंगूय नाटक हांवें पळयल्लें, चैतन्याक मठूय नाटक पळयलें. चैतन्याक मठ ना हें नाटकां हांवें पळयलें आनी म्हाजी 2 आवडटी नाटकां म्हणटा तीं सुरींग एक आनी चैतन्याक मठ ना. नाटक पळयतना नाटकाचो उद्देश आसता. हें नाटक तुवें कित्याक बरयलां? फक्त लोकांक हांसोवपा खातीर? सुरिंगा सारकें नाटक फक्त हांसोवपा खातीर बरोवना. तातूंतली जी एक चेतना आसा धांपिल्ली मूळ, ती जागृत जावची आनी तूं मार्गार येवचो ह्या उद्देशान तें नाटक बरयल्लें आसा. चैतन्याक मठ ना तशेंच तुज्या आंगान कितें तरी शक्ती आसा, ती शक्ती तुका दाखोवपाचो प्रसंग आयला ती आतां दाखय. म्हाजी नाटकां अशीं करपा अशी म्हणजे नाटक तूं पळोवपाक येता, नाटक पळयता आनी वता. तूं नाटक पळोवंक येतना जमनीचेर आशिल्लो, जमनी वयल्यान तूं चलत आयला. म्हजें नाटक पळयलें आनी वतना मात तूं 2 आंगळां मातयेच्या वयर 2 आंगळां वयर आयल्यान. म्हज्या नाटकान व्हडलो कितें बदल तुज्यान जालो अशें हांव मानिना, पूण 2 आंगळां बदल जालो नक्की, इतलोच. बरोबर. दुसरी गजाल म्हटल्यार शिरी रे शिरी अधांतरी. शिरी रे शिरी अधांतरी ही नाटकां जेन्ना पळयता तेन्ना आयज सुद्दां त्या नाटकांचे डायलॉग अशे याद उरता. एक कलाकाराकूच न्हू, तशें जाल्यार एक प्रेक्षकाक सुद्दां ते डायलॉग याद उरता. त्या डायलॉगांनी अशें कितें तरी तुमी घालता. एक स्क्रिप्ट बरोवपाक दादा अदमास कितलो टायम लागता? वर्सां लागता. वर्सां लागता. कांय दिसांनी जाता. कांय दिसांनी जनरली सर्वसाधारण पळयलें जाल्यार एक नाटक बरोवपाक 8 दीस लागता प्रत्यक्ष बरोवपाक. हय. तकलेन कितलो तेंप बरोवं येता, कितले म्हयने कितले वर्सां करता, बरोवप परफेक्ट जाता 8 दीस. नाटक बरोवच्या आदीं तुज्या तकलेन घडपाक जाय. स्टेजीर तुवें पळोवच्या आदीं तुज्या दोळ्या मुखा वयली एक स्टेज आसा ती स्टेजीर तुका तें दिसपाक जाय. ताका अभ्यास म्हणटा. हो अभ्यास खूब म्हत्वाचो. हो अभ्यास जर नासत जाल्यार मागीर स्टेजीचेर पात्रांव घुस्पता, एकामेकाचे डायलॉग घेतात, उलयतात. बरोबर. दुसरी गजाल म्हटल्यार आमी तुमची एक एकांकिका केल्ली शिवाचो बळी. त्या शिवाचो बळी ह्या एकांकिकेचे डायलॉग म्हाका आजून पाठ आसा आनी आख्खे स्क्रिप्ट पाठ आसा. हांवें भितर एक रोल केल्लो, स्विटी म्हणटा तेणें ते बायलेचो रोल केल्लो म्हाजे, आनी सागर गावडे ताणें म्हाज्या पुताचो रोल केल्लो. अशा तरेच्यो एकांकिका आयज आमकां खंयच पळोवंक मेळना. हेजेर तुमकां कितें सांगीन दिसता? अभ्यास कमी पडटा लेखकांचो. बरोवपी खूब आहा, अभ्यास करपी उणे आसा. जशें शाळेंत भुरगे खूब शिकतात, रँक काडपी अवघेच आसतात. कासुलो नाटक सारकिल्लें बरोवपाक तुमी हातीन घेतलें. कांय जाण म्हणटा की हो कासुलो जो आसा हो प्रत्यक्षान आशिल्लो काय कितें?
सगळेच कॅरेक्टर आसता अशें ना. हय कांय लेख आसता, कांय लेखक तांकां घडयता. तसो कासुलो हो घडयल्लो मनीस. खुबशे विक्षिप्त गजाली आसता आयकुपाक विचित्र दिसता. त्या गजालीचें मेळावण करून हांवें तो कॅरेक्टर घडयला. तूं आनी हांव उसाचो प्रेक्षक आनी हांव लेखक. हाजो अर्थ लेखक म्हणून म्हाका एक नदर आसा. तूं भोवतनाच्यो गजाली पळयतलो, हांवूय पळयतां. म्हज्या नदरेन ताका वेगळो अर्थ आसा. केन्ना अशें बी योगायोग जाला की तुमी एक अशे तरेचे एक कॅरेक्टर उबें केलां आनी तें तुमकां योगायोगान तें कॅरेक्टर तुमकां तशें दिसलां, अशें केन्ना घडलां? हांव जेन्ना एक नाटक बरयतां तेन्ना निदान एक कॅरेक्टर घडयतना 5-6 कॅरेक्टर तरी हांवें अभ्यास केल्ले आसता. हां म्हणजे म्हज्या नाटकांतलो तुका बेबदो आवडटा, पूण हांवें 10-12 बेबदे एकठांय हाडून त्या बेबद्याचें कॅरेक्टर दिवं. एकल्याक पळोवन न्ही. एकल्याक पळोवन, एका परस अदीक. आनी तुकाय मागीर म्हणटा आं बरें आं बरो कॅरेक्टर दिला, कारण तुवें कॅरेक्टर पळयल्लो आसता. तुमी सगळ्या विशयांचेर नाटकां बरयलीं. लास्टाक तुमी देंवचाराचेर पावले. देंवचाराचेरूय तुमी नाटक बरयलें. खुद्द हांवें तितून रोल केला धन्या देंवचारा म्हणून. हो कसो? देंवचाराचेर अभ्यास करपा सारकें. समाजान खूब गजाली आसता. समाजान घडटा ताचेर आमी बरयता. पूण कांय गजाली अज्यो आसा त्यो घडना वा घडटल्यो कश्यो दिसता ताचेर बरयता. स्वर्ग ही एक कल्पना आसा. स्वर्ग नरक ही कल्पना. आमी उलयतां म्हणटा तूं हें करशी जाल्यार नरकांत पावतलो, हय हें करशी जाल्यार स्वर्गांत पावतलो. स्वर्ग कोणें पळोवना, हांवें पळोवना, तुवें पळोवना. कोणें पळोवंक ना. पूण स्वर्गाचें चित्रण मात आमी बेस बरें करता. हां तशें तुमी चित्रण केल्लें. तशें यमाक आमी पळोवना, यम आमकां येतलो आनी व्हरतलो. पूण यम ताची ती शिंगां, हातान दोरी, कोयणी आनी ताची चलपाची स्टायल हांवें उखलता आनी नाटकांत घालता. तुमी म्हाका दिसता एका नाटकान वापरला तो शिरीन. शिरीन. आनी तुमी लोकूय म्हणटात वा बरो हांव सामको यमराज फिट्ट आहा. यमराज फिट्ट आहा खरो, पूण कोणें पळयला यमराजाक? कोणेंच पळोवना. लेखकान निर्माण केला. हय आनी लेखकान खंयच्यान निर्माण केला? हांगा थंय पळोवन पुस्तकां वाचून ताणें तो निर्माण केला. बरोबर. दादा तुमकां सगळ्यांक तुमचें नाटक सगळ्यांक पेक्षा चड आवडलेलें तुमी लेखन केलां आनी तेजेर खूब तुमकां मेहनत घेवची पडला अशें नाटक खंयचें? खूब आसा, पूण एक सांगता हांव. 5 भुरगीं आशिल्ल्या आवयक हो प्रस्न विचारचो. ह्या 5तलें तुगेलें आवडटें खंयचें म्हणून? तर तेजे कडेन जाप आसची ना. किंवां जाप आसतली सगळीं आवडटीं म्हणून. बरोबर. म्हजी कलाकृती म्हाका आवडटा. म्हाका स्वता पसंत पडल्या वगैरे हांव ती भायर काडिना. पूण तूं हें नाटक तुजें आवडटें काय ना आवडटें अशें म्हणप. म्हणजे प्रत्येक जें नाटक तुमी बरोवपाक घेता हें तुमचें आवडटो विशयच म्हणून घेता. सारकें. विशय आवडटा, कॅरेक्टर आवडिल्लो आसा म्हाका. कासुल्याच्या हांव प्रेमांत पडलो. हां बरयता कासुल्याच्या प्रेमांत पडलो. शिरीच्या प्रेमांत पडलो. कासुलो शिरो हे आमच्या समाजांतले हिरो आनी खंयच्या नाटकांनी पराक्रमी वीर दाखयल्लो आसता तसो कासुल्यान. आयज पर्यंत कितलीं नाटकां बरयलीं? चड ना, 50-60 आसतलीं. हय न्ही. कितल्या वयाचेर आसतना दादा नाटकां बरोवपाची तुमकां उमेद आशिल्ली आनी बरोवपाक लागलेली? भुरगेपणांत आमचे कडेन मराठी नाटकांचो सगळ्याकूच मराठी नाटकां जातालीं. तेन्ना आमच्या काल्या जात्रांक वैशिश्ट म्हळ्यार मास्तर नरहरी वळवयकार आनी दादी वळवयकार हे दोगूय आपूय पूत आमकां नाटकां शिकोवपाक येताले.
ओके. आनी आतां सपोज जर नाटक बरोवपाक जर दिसलें आनी जर जालें जाल्यार अदमास कसलो विशय अशे घेतले? राजकारण? कारण सध्या राजकारण एक मोठ्या प्रमाणान चालू आसा. तुमी अशी केन्ना राजकारणाचेर केन्ना नाटकां घेतली ना बरोवपाक? राजकारणाचेर नाटक बरोवपाक दिसलें पूण हांवें शबय बरयलें. हय. पूण हांवें एक लक्षांत घातलें की ज्या भारतांत लेखक आसा तांकां सगळ्यांक राजकारण लागता. प्रत्येकान आपले पद्दतीन राजकारणाचेर नाटक बरयलं. पूण तातूंत सिरियस नाटक, गंभीर नाटक राजकारणाचेर चलना. लोकांचें म्हणणें सदां आमी तेंच पळयता, नाटकान आनी कितें दाखयतलो तुमी. म्हणटा म्हज्या लेखक वेगळो विचार करता. हो विशय कसो? राजकारण तर सकाळीं हांवें भाकरी खावची काय पाव खावचो इतलें ठरयलां. इतलें राजकारण आमच्या गळ्या मेरेन केल्लें आसता. तें आमी टाळूंक शकना. पूण मांडटलो कसो? राजकारण एक्चुली हो एक सामको गंभीर विशय आसा आनी हो त्याच पद्दतीन मांडप जावपाक जाय अशें दिसना. पूण तो लोकांक आवडना. गंभीर विशय गंभीरपणान केल्लो लोकांक आवडना. म्हणून हांवें मागीर भितरलो उपाय काडलो की राजकारणाचें विडंबन करप. शबय बहुजन समाज हें सगळ्यांक विडंबन आसा. आनी मागीर लोकांनी म्हळें वा बरें जालें म्हणून. म्हणटकूच लोकांक राजकारण आवडटा पूण तें विडंबनाच्या रुपान आवडटा. डायरेक्ट आसा तशें न्ही. सिरियस नाका. लोकांचें म्हणणें तें सदांच आमी तें सिरियस पळयता राजकारण. ते स्टेजीरूय तेंच दाखयलां, तें कित्याक पळोवपाक जाय? दिसपट्टें आमच्या जिवनांत घडटा. कोंकणी नाटकां बरयता आसतना एक वेगळी उमेद आसता. म्हाका दिसता तुमी सुरवात केली. हो इतलो लागींच्यान मोग कोंकणीचो जो तुमी नाट्याच्या माध्यमांतल्यान आसूं किंवा वेगवेगळ्या माध्यमांतसून आसूं तुमी लोकां मुखार हेची जागृताय करपाचें तुमी मोठें काम केल्लें आसा. हातूंत अजाप अशें कांय न्ही. हांव खाता जेवतना वेव्हार करतना म्हजे भाशेचो वापर करता. कोणाक गाळ मारपाची जाल्यार सुद्दां आपले भाशेंतल्यान मारल्यार ती अचूक तुज्या काळजाक दसता आनी तुका राग येता वा बरें दिसता. भाशा आमचे कडेन सामकी जुळिल्लें नातें आसता. आनी संवसारान जर पळयलें जाल्यार दर एकल्यान आपल्या भाशेंतल्यान बरयलां, आपल्या भाशेंतल्यान बरयलां तातूंतल्यान तांचें नांव जाता. पूण हांव तसो वेगळो कित्याक दुसरे भाशेन बरोवपाक? म्हजी भाशा समर्थ आसा. आनी म्हजो एक पुर्वज जावन गेलो ताचें नांव शणै गोंयबाब. शणै गोंयबाब. वर्दे वालावलीकर. ताणें एक सांगलें, तुका जर पराक्रम करपाचो आसा जाल्यार दुसऱ्या भाशेची तुका गरज ना. तुजी भाशा शीक, अभ्यास कर, पळय, तुज्या भाशेंतल्यान बरय आनी तूं संवसाराच्या तूं मळबाक हात. आनी हें म्हाका तेन्ना कळ्ळें जेन्ना हांव अमेरिकेक गेलो. तेन्ना म्हजे कडेन पयसो नाशिल्लो. तशें बाकीच्या कडेन खूब पयशे आसा, पयशे नाशिल्ले. तेन्ना दवलत नाशिल्ली. तरी सुद्दां म्हाका पासपोर्ट मेळ्ळो आनी हांव अमेरिकेक पावलो. एकूच म्हजे कडेन म्हजी मातृभाशा कोंकणी आशिल्ली आनी तिजो हांव निस्सीम भक्त आशिल्लो. आनी भाशा मनशाक खंयच्यान खंय पावयता हें उदाहरण. तेंच उदाहरण घे. भाशा म्हज्या आवयचें म्हाका म्हजी कोंकणी शुद्ध आनी म्हणजे बरी उरली. म्हजी आवय कोंकणी सोडून संवसारांत दुसरी खंयचीच भास येनासली. आवयच्या भाशेचो परिणाम म्हजेर जालो आनी म्हजी भाशा समृद्ध जाली. म्हणजे आयज खरें म्हटल्यार तुमकां नाटकां बरें दिसता पुणून जावं लेखन करीन दिसता पुणून तितली शरीर साथ दिना. पूण बरोवपाचें खूब आसा. टॉपिकूय खूब आसा.
तातूंत एक समाधान आसा की नवे भुरगे, समाजांतले नवे भुरगे कोंकणी नाटकां बरोवपाक लागले. बरोबर. जे हांवें एकांकिका केल्ली ते एकांकिकेचेर डायलॉग हांव तुमकां म्हणून दाखयतां. जे जे डायलॉग आशिल्लो, जो बिटाचेर डायलॉग आशिल्ले तेजे, जी तुमचीच आशिल्ली शिवाचो बळी, तिजे हांव तिगांचे डायलॉग एकलोच म्हणून दाखयतां. कारण ती हांवें 2000 म्हाका दिसता 11 केल्ली कितें. आनी आयज तुमच्या मुखार जेन्ना हांव ती म्हणून दाखयता तेन्ना खंय म्हाजें एक भाग्य की हें आयज हांव तुमच्या मुखार म्हणून दाखयतां. लोल्या लोल्या रडटा कित्याक, ते म्हाका चाळयता चाळयता. तांचे पडू पाड, तांच्या खोपीर पडू माड. तूं वोगीच तांकां कित्याक खेपता गे, तांचे चाळप कितें लटकें, आमचें नशीबूच फुटकें. हो डायलॉग दादा म्हाका भरपूर आवडटो आनी आवडटे नाटिका म्हागेली ती. तशीच धन्या देंवचारानूय बी तुमचें हांवें काम केलें तेन्ना जो देंवचाराचो डायलॉग एक आशिल्लो, तो डायलॉग म्हाका आजून याद आसा. तो एक डायलॉग असो आशिल्लो, कदीम काळ हांव ह्या वाठारांत पावलो. कोणें वाटसुऱ्यान दिल्यार भाकरेच्या कुडक्यान, विडयेच्या शेवटान आनी कांबळेचे उबेन हांव संकुश्ट जालो. त्या मनशाचें कल्याण जावचें ह्याच उद्देशान हांवें म्हणटा तशें ताका 2 वस्तू काडून दिल्यो. कितलीं वर्सां जालीं, कितल्यो पिळग्यो जाल्यो, पूण आजून ताच्या हौश्याची वाट हांव पळयत आसा. कोण तरी आयज येतलो, कोण तरी फाल्यां येतलो, पूण आजून मेरेन कोणूच ना. हे धर्तरेचेर तुमचो जसो मायेचो कोण तरी आसात आनी तुमी ताच्या खातीर तळमळटात, तसोच म्हजोय कोण तरी आसात आनी हांवूय ताच्या खातीर तळमळटात. असो तो देंवचार येवन लोकांक सांगता. म्हणजे आपले जे हें आसा पळय भक्त येवन ते तांकां सांगता. जे अशा तरेचे डायलॉग तुमचे कडेन आशिल्ले जे दुसऱ्याचे आसून सुद्दां म्हाका पाठ आसा. अशी कितें जादू आशिल्ली त्या डायलॉगांनी. आनी आयचे जे लेखक आसा, जे लेखणी करपाक सोदता, तांकां तुमची कितें मॅसेज आसा? अभ्यास. हांव जेन्ना नाटक बरोवपाक लागलो तेन्ना अभ्यास करपा खातीर म्हजे कडेन नाटक नाशिल्लें. आमच्या भोंवतणी आशिल्लीं तीं मराठी नाटकां, तांचो थोडो भोव अभ्यास आमकां जालो. आमच्या गांवच्या परिसरांत वळवय पंचक्रोशींत वर्साक 20-25 नाटकां सदांच जातात. ही सगळीं नाटकां पळोवन म्हाका स्फूर्त मेळ्ळी, प्रेरणा मेळ्ळी. मास्तर असो नाशिल्लो. जे लोकांचें पळोवन तुमी खंय तरी लेखणी केली. आमचे मार्गदर्शक आमचे गुरू खरे लोकूच आशिल्ले. तातूंत शेतकार, मानाय, पाडेली ह्या लोकांनी आमकां मार्गदर्शन. म्हणून खंय तरी तुमचे ही जी आमची माती आसा ते मातये कडेन खंय तरी नातें आसा. आनी तुमची नाटकां सुद्दां जी आसा ही आमच्या मातये कडेन सामकी निगडीत, सामकी लागींसावन आहा. पूण हांव तृप्त आसा, खोशी आसा की ज्या उद्देशान हांवें नाटक बरयलें तो उद्देश सफल जालो. म्हणजे आयज कसलीच खंत उरोंक ना. जे कितें करपाचें आशिल्लें कोंकणी नाटकाची मूस तयार जाल्या. आयज खंयचो एक नवो बरोवपी जर एका विशयाचें नाटक बरोवन घेता जाल्यार तें सक्सेसफूल जावंक शकता. तशें बरें मराठी नाटकाची मूस तयार जाल्या. जमीन तयार करप म्हणटात. रोजा न्ही तुका मातशें करून जमीन तयार करता. एकदां जमीन तयार जातकच मागीर कसलेंय बी रुजवणां येता. बारीक मोठे कसलेंय बी रुजवणां येता. तशे तरेन आयज कोंकणी नाटकाची माती तयार जाल्या आनी ह्या मातयेंतल्यान नवीन नवीन नाटकां येत रावता. हें तुजें भाशेचें जैत आसा.
हे आशिल्ले पुंडलीक नारायण नायक. आयज आमी तांचे कडल्यान जाणा जावन घेतलेत की नाटका विशयाच्यो थोड्योश्यो गजाली. आमी थोड्योश्यो इतल्याच खातीर म्हणटा की कारण आमचे कडेन टायमूय कमी आसा, खुबश्यो गजाली मारपाच्यो आसा आनी आमी हेच्यान मुखार सुद्दां दादा कडेन जायत्यो गजाली मारतले. दादान सांगलें की आपल्याक आनी कसलीच खंत उरोंक ना. जें आपल्याक करपाचें आशिल्लें तें आपल्यान लायफान केलें. जितली आपल्याक सेवा करपाची आसली ती सेवा केली. जें आपल्याक मांडपाचें आशिल्लें, जी जागृताय करपाची आशिल्ली नाट्याच्या माध्यमांतल्यान, ती तांच्यांनी केल्या. हांव एक नशिबान समजता की हांवेनूय बीन तांच्या नाटकांनी काम करपाचो म्हाका योग मेळ्ळो. तेन्ना हांव 5वेक शिकतालो KRS हायस्कूल ह्या स्कुलान आनी थंय ही एकांकिका जाल्ली. कितें दादा तुमी तुमचो वेळांतलो वेळ काडून आमकां दिलो. कितें तुमकां चडान चड देव बरें करूं आनी तुमचो जो आशिर्वाद आसा हो सदांच आमचेर आसूं. येस. तर पळयत रावात न्यूज डेली खातीर हांव दिनेश नायक. जशें आतां आमी जसो कॅमेरा ऑफ केल्लो तसो दादान आमकां सांगलें की मुलाखत म्हणूं नाकात, एका संवाद म्हणात. तशेंच आमी दादाचें उतर राखून मानून आमी हो आयची जी संवाद आसा हो आमी हांगासरूच थारयता. देव बरें करूं.